केल बोल म्हणटोच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमीची दिनात ते घडयेर मनशाचो पूत येतलो। नियालाक आदार। आयज जावन आमी क्रिस्त येण्याच्या काळांत भितर सरता, तशेंच आयच्या आयतारा जावन आमी सेवादोर्मीक नवें वरस सुरू करता। क्रिस्त येण्याचो काळ म्हणल्यार एडवंट इंग्लीश भाशेन, आनी लातीन आदवेनीर म्हणगे येवंक वो येता। आदवेंताक दोन स्वभाव आसात, पयलो जेजूच्या जल्माचो उगडास करप आनी दुसरो स्वभाव परावसिया म्हणगे जेजूच्या दुसऱ्या दोबाजीक येण्याक तयार रावप। आयच्या पयल्या वाचपांत इजायस प्रवादी आपलें दर्शन कळीत करता। सगळीं राष्ट्रां एकठांय जावन सर्वेस्पराच्या देव मंदिरांत चडून वेतली। देवाचें उतर आयकून आनी समुर्त पाळून देवाचे वाटेन चलूंक पावतली आनी सगळ्या राष्ट्रांक शांती समाधान वचतली। भागिवंत पावलू रोमकारान बरोवन म्हणटा, क्रिस्ताच्या येण्याक तयारी करूंक उपाय म्हणल्यार एकामेकाचो मोग। तो आमकां आत्मीक तयारी करूंक सुचयता आनी देवाक सोंपता तसलें जिवीत जियेवंक आमचे ताईं मागता। शुभ वर्तमानांत चितिनासलेल्या वेळार आनी नकलो आसलोले घडयेर मनशाचो पूत येतलो, त्या पासत ताच्या शिसांनी सदांच तयार आनी जागृत रावूंक जेजू आपल्या शिसांक उलो मारता। आमी आमच्या जिविताची नवसोरणी करून बरें कुमसार करुया, दुसऱ्यांक भोगसून मोगान जियेवया आनी जेजूच्या येण्याक तयार जावन जागृत रावया। म्हजो ताराव, हांव क्रिस्त येण्याक तयार जावन दुसऱ्यांक तयार जावंक आदार दितोली।